कोंकणी उलयतल्या भयणी भावांनो, कुवेट, बारेन, काटार आनी सावदी अरेबिया ह्या दिसांनी, ह्या देसांनी जीं कोण रावतात आनी जीं कोण ह्या देसांनी काम करून गेल्यांत, हो व्हिडियो तुमकां चड गरजेचो. हो व्हिडियो कोंकणी भाशेन हांव तुमच्या पासत करतां. जायते पावटी जायत्या लोकांक बिस्प सायबाचें ऑर्डिनेशन पळोवंक मेवना आनी जायते पावटी ते लॅटीन वो इंग्लीश भाशेन जाता, देखून ते लोकांक समजना. समजता हो म्हजो सुपुल्लो वावर तुमकां फायद्याक पडटलो म्हूण. वोरोस 2023, म्हयनो मार्साचो, तारीख 18 जावन आसा एकेरीत दीस ह्या चारूय देसांक मोन्सिन्योर आल्दो बेरार्दी OSST जालो नवो बिस्प सायब ह्या चार देसांचो. ताची इल्लीशी वळख तुमकां हांव दितां. सेतेंब्राच्या 30वेर 1963 नवो बिस्प सायब फ्रांस देसांत जल्मलो. आपलें मुलावें शिकोवप फ्रांस देसांत केलें आनी मागीर सेमिनरीन पावतूच थियोलॉजी शिकोवप करूंक कॅनडाक गेलो. परतून फ्रांसाक येवन 1991 वर्सा जुलायांत ताणें पाद्रीपणाची मागणी घेतली. त्या उपरांत ताच्या वडिलांनी ताका रोमाक धाडलो फुडलें शिकोवप करूंक. कशी भोगता इश्टानो तुमकां सांगूंक की ज्या एकाडमीन तो रोमाक शिकलोलो, त्याच एकाडमीन हांवें म्हजें वयलें शिकोवप केलेलें, अकेदेमिया अल्फोन्सियाना, रोमांक. 1992 सोटयां जायत्या भासांची ताणें जबाबदारी घेतली आनी आपली सेवा दिली. Director of a spirituality center in France, parochial vicar, school chaplain, psychiatric hospital chaplain, Boy Scouts assistant आनी Catholic Action assistant. 2000 to 2006, he directed the center St. Bakita in Cairo, Egypt, which sheltered Sudanese refugees or migrants. 2007 सुटयां ताणें सेक्रेड हार्ट पॅरिश, मनामा, बारीन आपली सेवा दिली. ताच्या उपरांत आपल्या संस्थेचो तो प्रोविन्शियल कावन्सिलर जालो आनी नवो बिस्प साहेब जावचे आदीं तो आपल्या संस्थेचो विका जनरल आसलो. तर 20th January 2023 पाप साहेब फ्रांसिस्कान ताका new Apostolic Vicar of the Apostolic Vicariate of Northern Arabia, short form AVONA, म्हूण नेमलो आनी 18th March 2023 Our Lady of Arabia Cathedral, Awali, Bahrain हांगासर ताका बिस्प केलो. इश्टानो, हांव आतां दोहा, काटार आसा. आमच्या फिरगोजेचें नांव जावन आसा Our Lady of the Rosary Catholic Church. आमी हांगासर 10 जाण पाद्री आसात. आमी सगले पाद्री गेल्ले नव्या बिस्पाच्या ऑर्डिनेशनान वांटो घेवंक आनी नव्या बिस्पाक परबी दिवंक. हांगासर तुमी पळयतात, जायत्या भासांचे पाद्री आसात, दुसरीं दुसरींच ड्रेसां घालून. लॅटीन रायट पाद्री, सिरो मलाबार रायट पाद्री, मलांकारा रायट पाद्री, ऑर्थोडॉक्स रायट पाद्री, मारोनायट रायट पाद्री आदी. आदलो बिस्प साहेब कामिलो बालीन रोमा शारांत अब्रिलाच्या 12वेर 2020 76 वर्सांच्या पिरायेर हो संवसार सोडून गेलो. इजिप्त, लेबनन आनी सुदान ह्या देशांनी 30 आनी 5 वर्सां देवाचो वावर केले उपरांत पापसाहेब बेनेडिक 16व्यान ताका चवथो कुवेटचो बिशप म्हूण 2005 ह्या वर्सा नेमलोलो. 6 वर्सां उपरांत 2011 ह्या वर्सा बिशप बालिनांक First Apostolic Vicar of Northern Arabia, AVONA, with the territories of Kuwait, Bahrain, Qatar आनी सावदी अरेबिया म्हूण नेमलोलो. बिशप कमिलो मेल्यार 2 वर्सां मायज जावन आतां फ्रांसीस पापसाहेबान मोन्सिन्योर आल्दो बेरार्दी हाका नवो बिस्प साहेब केला. इश्टानो, एक यादनीक कसो बिस्प साहेब जाता ती रीत आतां सुरू जाता. कार्दियालाचो शेरमांव जालो म्हणटूच ती रीत सुरू जाता. तर ह्या रितीर नदर दवरून म्हजी कॉमेंट्री सारकी आयकून ही रीत समजून घेयात. जशे परी एक बिस्प साहेब एका यादनिकाक विचारता, तेच भाशेन कार्डियाल नवो बिशप जातलो त्या उमेदवाराक सगल्या लोकां हुजीर भावार्था वयर आनी आपल्या कार्या वयर प्रस्न घालता. ताचें मन समजून घेतले उपरांत कार्डियाल पोरजेक आपयता मागणें करूंक. लोक मागणें करतना बिशप जावपाचो उमेदवार सोरपोट पडटा. व्हिडियोन तुमकां दिसून येता कसो कार्दियाल क्वेश्चन घालता आनी हो नवो उमेदवार बिशप जावपाचो आसा तो ताका जबाब दिता आनी थोड्याच सेकंडांनी तो सोरपोट पडटलो आनी लादीन सुरू जातली. जशे परी एक एक द्याक्न यादनीक जाता तेन्ना मिसार सगल्या सांता भक्तांक उलो करून लादीन कांतार करतात, तेच भाशेन जेन्ना एक यादनीक बिस्प सायब जाता ताच्या ताच्याय ऑर्डिनेशनाक लादीन म्हणटात. पळयात, नवो उमेदवार बिशप जावपाचो सोरपोट पडला, लादीन चलता. आतां लादीन जाल्या उपरांत ताचेर ताच्या तकलेर हात दवरतले, पयलो कार्दियाल, ताच्या उपरांत बिस्प सायब. नवो उमेदवार आतां दिमी घालता आनी कार्दियाल आनी बिस्प सायब ताचेर हात दवरतले. हात दवरप जावन आसा एक आदली क्रिस्ती रीत, एक चड म्हत्वाची रीत. पवित्र आत्म्यांक उलो करून उमेदवाराचेर पयलो कार्दियाल आनी ताच्या उपरांत दुसरे बिस्प सायब हात दवरतात आनी मागणें करतात. खरेंच येद्या व्हडली जबाबदारी, मागण्यांची चड गरज. देवाची कृपा, देवाचो आशिर्वाद, देवाचें बेसांव ना जाल्यार येद्या व्हडलो वावर फुडें व्हरूंक जायना. म्हणटूच आमी सगल्यांनी ह्या नव्या बिस्पाक देवाची गोठाय आमी मागोवंक एकदम गरजेचें. आतां प्रेयर ऑफ ऑर्डिनेशन ते मागणें करतलेत. हो ऑर्डिनेशनाचें मागणें. वांजेलाचें पुस्तक नवो बिस्प जावचो आसा त्या उमेदवाराच्या तकलेर दवरतात, कित्याक ती जावन आसा एक खुणा देवाच्या उतराच्या पदवेची. आतां सगले बिस्प ह्या मागण्यांत वांटो घेतले. तिसऱ्या शेंकड्यांत थावन पवित्र सभा हें मागणें करीत आयल्या. हें मागणें खुणायता पवित्र आत्म्याची पदवी नव्या बिस्पाचेर आनी दाखोवन दिता नव्या बिस्पाचें कार्य ताच्या दियोसिजीन. तें जाले उपरांत there is anointing with oil, पवित्र तेलान मागणी. आतां मागणें करून कार्डियाल नवो बिशप जातल्या उमेदवाराच्या तकलेर पवित्र तेल वतयतलो. ही रीत खुणायता जेजूच्या याज्ञीकपणान पूर्ण वांटो. आतां कार्डियाल नव्या बिस्पाच्या हातान पवित्र पुस्तक दिता. हें पुस्तक खुणायता बिस्पाचें कार्य देवाचें उतर परगटपाचें आनी तें लोकांक शिकोवपाचें. आतां कार्डियाल नव्या बिस्पाक नवी मुदी दितलो आनी ताका जेजूच्या पतिनीक म्हणजे जेजूच्या पवित्र सभेक सदांच विस्वाशी रावंक म्हूण सांगतलो. आनी मागीर मुदी दिल्या उपरांत कार्डियाल नव्या बिस्पाच्या तकलेर बिस्पाची तोपी घालता. ही तोपी खुणायता न्हयच तो बिस्प सायब म्हूण, पूण पवित्रपणाच्या रस्त्यार चलपाचें ताचें जिवीत. आनी मागीर तोपी घातल्या उपरांत कार्डियाल नव्या बिस्पाच्या हातांत क्रोसियर ओ पास्ट्रल स्टाफ वो साद्या उतरांनी आमी म्हणटा बिस्पाचो दांडो दिता. तांबडी तोपी घालून धवी तोपी घातली आतां व्हडली पळय ती. आतां बिस्पाचो दांडो ताच्या हातांत कार्डियाल सायब दितलो. हो दांडो हातांत दिता आसतना ताका उगडास करता ताची जबाबदारी आपल्या पोरजेथांय, तांकां देवाच्या मना प्रमाणें मार्गदर्शन दिवंक. ही रीत सोंपली म्हणटोच तो बिशप जालो आनी ही रीत जाली म्हणटोच मागीर ताका आपल्या बिस्पाची कोदेल, ताका कातेद्रा ओ chair or seat of the bishop म्हणटात, थंयसर वचोन ताका बसयतले. कार्डियाल सायब नव्या बिस्पाक एके भाशेन ताच्या कातेद्रा कडेन वो बिस्पाच्या कोदेली कडेन व्हरता. ही बिस्पाची कोदेल जावन आसा एक खुणा पदवेची, एक गोवली कसो आपल्या शेळ्यांक शिकोवंक आनी सांबाळूंक. तर ती कोदेल मार्बलाची फिक्स आसा. It is the official seat of the bishop of this diocese, of this northern vicariate. त्या कदेलीर बसून बिस्पान दोन दुकां गळयलीं, जायत घडये खोशेचीं, देवाक आर्गां दिवंक, कित्याक देवान ताका विंचून काडला येदे व्हडली जबाबदारी फुडें व्हरूंक. आनी ह्या थोड्याच वेळान सगले बिस्प साहेब ताका वेंग मारतले आनी आपल्या बिस्पाच्या भावपणान ताका येवकार दितले. आनी शेकी ही सगली रीत जाले उपरांत काडयाल आनी दुसरे बिशप ताका वेंग मारतात आनी रीत काबार करतात आनी मीस काबार जातोच तुमी जाणात दिनवासनेचीं दोन उतरां. बिस्पान सगल्यांक इंग्लीश भाशेन आनी अरबीक भाशेन आनी स्पॅनीश आनी फ्रेंच ह्या भासांनी लोकांक दिनवासले. पूण हीं उतरां ताच्या दिनवासण्याची स्पिचीन पळय आसलीं ती तुमच्या मुखार दवरता. ती इंग्लीश भाशेन म्हणटा कित्याक ती ट्रान्सलेट करूंक मातशें आगोड. हीं उतरां ओरिजिनली जावन आसा भाग्योन आगुस्तिनाची. What I am for you terrifies me, what I am with you consoles me. For you I am a bishop, but with you I am a Christian. The former is a duty, the latter a grace. The former is a danger, the latter salvation. काय बरीं उतरां सांत आगुस्तिनाची आमच्या नव्या बिस्पान वापुरल्या आपल्या दिनवासनेच्या स्पिचीन. तर बाबा भयण्यानो, बारेन, कुवैट, दोहा, काटार आनी सावदी अरेबिया ह्या देशांनी रावतल्या कातोलीक लोकांक विनंती करता, आमच्या नव्या बिस्पा पासत मागात. वय, देवान ताका व्हडली पदवी दिल्या, पूण त्याच बरोबर देवान ताका एक व्हडलें कार्य दिलां. हें गौलीक कार्य विस्वाशीपणान फुडें व्हरूंक ताच्या पासत आमी सदांच मागुया. तर परबीं नव्या बिस्पाक आनी आमकां सगल्यांक. देवाक आर्गां. देव बरें करूं.